कुडकाची पंचायत, घाटयांची पंचायत, कुडकाची पंचायत, घाटयांची पंचायत. काल जो इन्सिडेंट जाल्लो आसा ग्रँड आयताच्या फाटल्यान जो कन्स्ट्रक्शन बांबोलीम बिचाचेर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन चल्ला, जो रिटेनिंग वॉलाचें काम चालू आसा, कॉन्क्रीट वॉलचं काम चालू आसा आनी पंचायत हेजेर मात्तूय कांय एक्शन घेयना. आनी एवरी टायम म्हणजे हेच्या पयलू 2-3 दीस पयलू हांवूय गेल्लो सायटीचेर, तेन्ना स्टॉप केले. परत काल गेलो, काल परत रातचे काम चालू करता. म्हणजे तुम्ही चिंतूंक शकता रातची कामां हांगा चालू करता इनलिगली. म्हणल्यार जेंचे कडेन सारकी परमिशनां पासून ना, तेंची परमिशनां जी पयलींची घेतलेली ती एक्सपायर जाली आनी आतांची सद्याक आसा तेका कॉन्क्रीट वॉल घालपाकूच शकना. सो ह्या हितून जो हार्ड स्ट्रक्चर आसा म्हणटा पळय, हार्ड स्ट्रक्चर घालूंक शकना, हो इनलिगल कन्स्ट्रक्शन हांगा चालू आसा. दुसरें म्हणजे तुम्ही वयर पळयता आसतले जेन्ना देरशे वयता त्या रोडाक लेफ्ट हँड सायडीन स्लम आसा आणि ह्या स्लमाचो जो कंप्लेन आसा ही आमी 2022 केल्ली. 2022 डेमोलिशन करचे म्हणून सांगलेले आणि ते म्हणून आमी तांकां हियरिंगाक आपयतले, मामलेदाराचो रिपोर्ट जातले, डेप्युटी कलेक्टराचो रिपोर्ट जातले. पण आता सद्याक जो हायकोर्टाचो डायरेक्शन येयल्लो आसा, हायकोर्टाच्या डायरेक्शनाच्या प्रमाणे ते इनलिगल स्ट्रक्चर जे आसा ते डेमोलिशन करपाक जाय. जे रोड सायड स्ट्रक्चर आसा जावं जे स्लम आसा ती डेमोलिशन करपाक जाय. आणि खरें म्हटल्यार पंचायतीन त्याचो रिपोर्ट येन्ना म्हटल्यार पावोवपाक जाय. आता बीडीओक आमी फोन मारलेलो, बीडीओ म्हणटा आमकां कांय खबर ना म्हणटा. म्हटल्यार कित्याक लागून लिपोवंक सोदता? हांगा वोट बँक पॉलिटिक्स हांगा चालू आसा. आयज भायल्यांची वोटींग राखून दवरपाचो हो पॉलिटिक्स हांगा चालू आसा. गोंयकारांचे जाल्यार रोखडेच कंप्लेनी काडटा, गोंयकारांचे रोखडेच रिपोर्टी धाडटा आणि गोंयकारांची घरां डेमोलिशन रोखडीच काडटा. पण भायल्यांक जे आसा, भायल्यांक एक्शन घेवन भायल्यांचेर इनलिगल हे आसा ते स्ट्रक्चराचेर एक्शन मात्तूय घेयना. हेच आमी हांगा आयज विचारपाक येयल्ले. तशेंच आनीक आमचे आहले जे बांबोळेत आसा, बांबोळे व्हडलो हॉटेल प्रोजेक्ट चालू आसा, तेका कशी परमिशनां ग्रांट केल्ली आसा हेय विचारपाक हांगा येयल्ले. पूण आमी पळयत जाल्यार हांगा जो सेक्रेटरी आसा, जो सरपंच आसा, कोणूच ना. सरपंच ना तो ना, सेक्रेटरी ना, सेक्रेटरी लिव्हर गेल्लो आसा. आनी सडनली म्हटल्यार आमी आयज येवपाचे आसा, तांकां न्यूज खंयच्यान खंय पावली आसत कोण जाणा, पण सडनली हो सेक्रेटरी नाच जालो. आतां सेक्रेटरीची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें आसता? हांगा अशें जाल्लें आसा की जो मिनिस्टर फॉर पंचायत आसा, मिनिस्टर फॉर पंचायत फार्म हाऊस पॉलिसी करता काय कितें अशें दिसून येता. कित्याक प्रत्येक सेक्रेटरी जेन्ना जेन्ना कितें इनलिगलिटीज चलता तेन्ना तेच नाच जाता. तांकां ते फार्म हाऊसान दवरला काय कितें हो व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक प्रत्येक टायम आमी केन्नाय हांगा येयले सेक्रेटरी मेळना, दुसरे कडेन गेले अशें सेक्रेटरी मेळना. म्हटल्यार आतां बीडीओ म्हणटा, बीडीओ आपूण कशें कितें करूं काय म्हणटा. बीडीओ खरें म्हटल्यार एक्शन घेवपाक जाय. हेच्या पयलूय बीडीओक सांगलेलें आमी की एक्शन घेवची. तशेंच खुबश्यो पंचायती डीओपी कडेन उलयले आमी, डीओपीकूय सांगलेलें की अश्यो पंचायती करता की सेक्रेटरी आयज व्हडलो कोण हे जाल्लो आसा, म्हटल्यार तांकां आनी कोण लागना. म्हटल्यार हे एवरी टायम आमी हांकां सांगपाचें पडटा. हे सो मोठो एक्शन हे कित्याक लागून घेयना फक्त हांगा हायकोर्टाक सो मोठो एक्शन घेवचें पडटा. हायकोर्टान हेंचेर सगळ्या आख्या पंचायतीक सांगला तांचो रिपोर्ट दिवचो म्हणून, आनी रिपोर्ट दिवन तो प्रोड्यूस करचो, ताचेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. हांगा कितलेश्यो पंचायती ऑलरेडी चालू केल्ले आसा, मात ह्यो पंचायत अजून पर्यंत कित्याक करिना हो व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक इनलिगल जे चालू आसा आनी लेटर कंप्लेन जी आसा ती कंप्लेन हांवें पर्सनली केल्ली. आता पासून ज्या सायटीचेर जो बांबोलीम ग्रँड आयताच्या फाटल्यान जी सायट आसा तेजी कंप्लेन केल्ली आसा की बाबा ते स्टॉप करचे, ते बंद जावपाक जाय आनी तेजेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून. पण अजून पर्यंत कांयच जायना आनी तेकाच लागून आयज आमी हांगा येयल्या एज अ प्रोटेस्ट म्हणून. कित्याक ही जी पंचायत कुडका बांबोलीम पंचायत जी आसा ती पंचायत कितेंच एक्शन घेयना. एवरी टायम तांकां हे करचें पडटा. हेच्या पयलू आमी ग्रामसभेक घालून रेजोल्युशन घेतल्याक व्हडले स्ट्रक्चर कन्स्ट्रक्शन करता. हांगा मेगा कन्स्ट्रक्शनाक जाय तशी परमिशनां ग्रांट करता. आनी हांगा कुडका बांबोलीम पंचायत जी आसा ताका उदकाक लागून खूब प्रॉब्लेम जाता. हेच्या पयलू ग्रामसभेक व्हडलो इश्यू जाल्लो ह्याच उदकाक लागून. कित्याक आमकां खबर आसा की कितलो प्रॉब्लेम जाता उदकाक लागून तो. पण तरी पूण हांगा कन्स्ट्रक्शनाक अप्रुवल दीत उठलेली आसा. कित्याक हांवें आनीक लेटर घातलेलें आसा की मेगा कन्स्ट्रक्शन आसा तांकां परमिशन ग्रांट करची न्हू. आनी हांव 7 पंचायतीन घालतलो की खंयचोय मेगा कन्स्ट्रक्शन अबाव 10 फ्लॅट्स आसा, बाकी अबाव व्हडली स्पेस आसा ताका परमिशन ग्रांट करपाची न्हू म्हणून. सो हे लेटर हांवें ऑलरेडी घातलेलें आसा. बाकीच्या पंचायतींक हांव इन्वॉल्व करतलो. पण एक सांगूंक सोदता की आतां सद्याक आमी समज स्ट्रॉंग रावना आनी आमी समज एकटे रावना जाल्यार हे गांव जो आसा आमचो कुडका बांबोलीम गांव आसा, बाकीचे खंयचेय गांव आसा हे काबार करतले. हेंकां मात्तूय पडलेले ना. कोणा कडल्यान नेम घेता ही तांकां खबर आसा. पूण आमी गोंयकारांनी जागृत रावपाची गरज आसा आनी हेंकां विरोध करपाची गरज आसा. हे मेगा स्ट्रक्चर जावं मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक दिवपाक जायना.